सोमेस लोकांनो सर्व वर्सांनो याद सर्वेस्परा मुखार याद तो आमचो देव तो आमचो रुसणार ताचे मुखार सासंगी फोडुया हजार वर्सां येण्या तेणे साची परस एकूच घडी तुझ्या आंगणान सारूंक मेळ्ळ्यार कितलो म्हूण हांव सुभागी. बुक ऑफ Psalm 84 verse 10. हजार वर्सां येण्या तेण्या सारचे परस वरांची वरां टीव्ही मेरेन सारचे परस वरांची वरां कोणाच्यो खबरो करून खेळोन हांगासर उडून सारचे परस एकूच घडी तुझ्या म्हऱ्यान तुझें दर्शन घेवंक मेळ्ळ्यार कितले म्हूण हांव सुभागी. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. देवा बापा देवा पुता देवा पवित्र आत्म्या हांव तुका नमस्कार नमस्कार करता. करता. देवा देवा तू म्हजो म्हजो रुसणार स्नार सांबाळणार सांभाळणार तू रोम रोम आनी शेवट शेवट म्हूण मोन हांव हांव सत मानता. मानता. दुनियाच्या दुनिया च्या दुनिया रायांच्या राया रायाच्या हे राया वेळार वेळार तुझें दर्शन घेवंक हांव हांव कितलो म्हूण कितलो मोन सुभागी. सुभागी. तुजेर जी म्हजी जी एका पातकेची पातक्याची नदर मारूंक दर मारून हांव हांव कितली म्हूण लेमोन सुभागी. सुभागी. सोम्या मिया तुझ्या तुझ्या पुत्राचीर पुताची हांव हांव पात येता. येता. तुवें म्हणलें तुवें म्हणलें तोमास आज तुवें तुवें पळयलें देखून पळयलें देखून सत मानलें. सत मानलें. तोमास तोमास तुवें तुवें म्हाका म्हाका पळयलो देखून पळयलें देखून सत मानलें. मानलें. पळय नासतना नासतना सत मानतात सत मानता. विस्वास दवरतात विश्वास दवरता. ती ती ओदीक ओदीक सुभागी. सुभागी. दुनिया दुनिया तुका तुका हांवें हांवें कुडीचे नदरेन तुगेन पळोवंक ना. रोगना तरी आसतना आसतना या या कुंड्याच्या रूपान रूपान तूं हाजीर आसाय म्हूण आसाय. हे पातकी दोळ्यांनी दोळ्यांनी कुचकूत दोळ्यांनी दोळ्यांनी हांव तुका तुका पळयता. पळयता. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. थोडस वेळ आमचे दोळे बंद करूया. बाबार्तेचे दोळे काळीज आनी मौन काळजाचे दोळे मनाचे दोळे
अंतस्करणाचे धडे उक्ते करून हे वेळार जीवदेव दिसना तो देव सोर पदवीदार देव म्हज्या म्हऱ्यान आसा. स्वर्ग ताणें म्हाका उक्तो केला. स्तिवान सोर उक्तो जाल्लो पळयलो. देवा बाबाच्या उजव्याक बसल्याक सुरुंडराक ताणें पळयलो. तोच देव हे वेळार सर्गीची दर्शन ताचे पवित्रपणान ताचे देवपणान एक विचित्र अशी देव तो. Enter the holy holy. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. Enter to honor you. I enter the holy holy. I enter to the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor you. दुनियाच्या दुनिया तुझ्या पवित्र मंदिरान तुझें दर्शन घेवंक हो पळय हांव आसा. हो पळय हांव आसा. तुझें दर्शन घेवंक हो पळय हांव हांगा आसा दुनिया. Lord, I worship you. I worship you. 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 हांव सत्संगी पडटा. हजारांनी मिलियन्स आंच बुडवे वेळार दुनियांक सत्संगी पडटा. देवाची पवित्राय खायता. देवाचे हाजीरपण अनुभवतात. ताची काकलूत अनुभवतात. तू तो पवित्र देव. तू म्हजो देव. तू जियेता तो देव. तूच पवित्र देव. वाखणी तुका दिन रस तू पवित्र देव म्हणकार. हाले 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 हाले. Your name is holy, holy, Lord.
For your name is holy, holy, Lord. You are holy, holy, my God. You are holy, holy, my Lord. Let the weight your glory cover. Let a life your river flow. Let the truth of the kingdom reign in us. Let the weight of your glory fall. To You are holy, holy, my God. Tu povi, tus povitori. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Hallelujah.
अशें मोगाळ भावन भयणो, भितरली पिकोवणी इनर हिलिंग, भितरल्यान मनशाची कशे भाशेन मनशाक पिकूं येता हाचेर आमी नियाळ करता. भावणो, आमी पळय आयज आसा तें आमच्या फाटलें जिवीत, फुडलें जिवीत अशें म्हण न्हय. तूं आयज जिवितांत जर खुशाल आसाय जाल्यार तुजें फाटलें जिवीत बरें आसलें. कितें घडलां तातूंत बरें गेलां. जे जिवितांत जर तूं खुशाल नाय जाल्यार तुजे फाटल्या जिवितांत कांय वादळ मोळां आयल्यांत आनी ते आजून हे वादळ मोळ्यान तूं जियेता, देखून तूं खुशाल नाय. कांय जाण अशें म्हणटात, फादर हांव खुशाल ना, हांव फुडाराची चिंतून खुशाल ना. ही चूक. फुडार फाल्यां आमच्या हातान ना. ताका लागून आमी कांतार म्हणटा टुमारो नेवर कम्स. फाल्यां म्हणटा येना, फाल्यां फाल्यां जायत आसता. टुमारो नेवर कम्स, फाल्यां येवचें ना. म्हणटकूच भावना भयणो, आमी पळय आयज जियेता तें जिवीत टायम ऑफ कन्सेप्शन टील नाव. आवयच्या कुसव्यान आमी संभोवली ती घडी ते आयज पर्यंत हें आमचें जिवीत. म्हणटकूच ह्या जिवितान तूं जर खुशाल ना, कितें तरी गार्बेज. कितें म्हणलां हांवें? आयकलें तुमी हें उतर? गार्बेज म्हणून आयकलां? कितें गार्बेज म्हळ्यार कितें तुमचे भाशेन? कचरो. कोणाक? कोणाक? नाका तो. पण तुज्या जिवितान तूं तर खुशाल नाय, कितें तरी फाटल्या जिवितांतलो कचरो घेवन आयलाय. कितें घेवन आयला? बरो वास येता कचऱ्याक. होय ना? घाण मारता, घाण मारता. आतां तुमी नुस्तें हाडलें वो मांस हाडलें, उजरायलें, आनीक हें मांस नुस्तें उजरायलें, सुटें केलें, कातरलें आनी तेतून ती बोडकां इन्साण सगळीं काडली आनी कुजनान दवरली. दनपारां नुस्तें हाडलें, जेवलीं, बरीं जेवलीं आनी सगळीं इन्साण कुजनान दवरली. सांजे म्हळ्यार बरो वास येतलो परमळ. होय ना? घाण येतली. आनी न्हिदूंक वेता आसतना आख्या घराक कितें पडटली? घाण पडटली. वास सोसूंक जावचें ना. आनी फाल्यां सकाळीं उठल्या उपरांत घराक सारको बोम. आनी तुमकांच न्हू, तुमच्या घरान न्हू, शेजारी लेकून म्हणटलीं कितें घुसयलां गो कातारीन, म्हणचें ना. ही घाण तुकाय तुज्या घरान येतली आनी तुज्या शेजाऱ्यांकय येतली. देखून हो कचरो, ही घाण, ही गुट्टाण आमी घरान दवरिना. दवरतात? कोण दवरलें जाल्यार मातशें तकलें सुडलें जाल्यार चॅक करात. ही घाण गुट्टाण तर घरान दवरता हांव, जाल्यार तांचो एक स्क्रू मातशें कितें जाला? लूज जाला. कितें करचें पडटलो? टायट करचो पडटलो. पण भयणो, ही घाण इमसाण घरान तर आमी दवरिना जाल्यार जिवितान कित्याक दवरूंक जाय? ही घाण गुट्टाण आमी तर घरान दवरिना, भायर उडयता, नाका तें आमकां. जिवितान ही घाण गुट्टाण गार्बेज कित्याक दवरूंक जाय? तूं जर जिवितान खुशाल नाय, तूं कितें तरी गार्बेज घेवन आयला आनी ही गार्बेज तुका वास हाडटा आनी तुकाच न्हय, तुजे बरोबर जियेतल्याक लागून वास, घाण, गुट्टाण रावपाक जायना. तुवें जियेना आनी दुसऱ्यांकूय बी जियेपाक दिना. हालेलुया, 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 हालेलुया. अशे जायते मनीस म्हाकाय मेळ्ळ्यात, जायते मनीस मेळ्ळ्यात. ते जियेनात.
कित्याक तांकां जियेपाक ही घाण घुट्टाण दिना. ही वास बळे आहा तांच्या फाटल्या जिवितांतलो तो तांकां जियेपाक दिना. आनी हांव तर जियेना जाल्यार हांव तुमकां कसो जिवंक दितलो. घरकार तर जिवीत जियेना जाल्यार घरकारांक जियेपाक कसो दितलो. आनी घरकान तर जियेना जाल्यार घरकाराक कशी जिवंक दितली. ही घोव बायलां दोगांय तर जियेना जाल्यार भुरग्यांक जियेपाक कशी दितली. दिवंक शकतात, दिवंक शकतात. घराक पेटलो उजो. आनी कसलो उजो, कित्याक उजो पेट्टा तो, कित्याक? जायते फावटी आमकां सजमना ही गाबेज आमची जायते आतली. कितल्या वर्सांची ती. थोडी इतल्या वर्सांची तुका समज 40 वर्सां तुजी गाबेज आहा ती 40 वर्सांची. कितल्या वर्सांची? तुका समज 50 वर्सांची आहात 50 वर्सांची गाबेज घेवन तूं आसाय. आनी ताका लागून भितरली पिकोवणी, इनर हिलिंग, भितरल्यान देवाक सांगता देवा म्हजे तुजें उतर म्हज्या काळजान मनान भितर रिगोय. हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 देवाची उतर एका 5 रोले तोरसा दीस सारकें. ते आमच्या काळजान, आमच्या मनान, आमच्या आत्म्यान, आमच्या कुडीन, आमच्या अंतस्करणाक खंय पण वसोंक जाय तितल्या भितर वेता. आनी ती सगळी गाबेज कितें करता? काडटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. देखून भावान म्हजे भयणी, तुजे कडेन कांय फावटी तुजो चूक आसत. जायते फावटी गाबेज जिवितान येवपाक तुजी चूक न्हय, कोणाची चूक दिसता? कोणी केन्ना आवय बापायची चूक आसता. आनी आवयन बापायन तुका ही गाबेज दिल्ली. ती गाबेज सांबाळून सांबाळून पोटले बांदून सारकी दामून चेपून कोणाक दाखोवपाना घेवन तूं भोंवताय. कांय फावटी तुवें तयार केल्ली गाबेज तुवें तयार करून दवरल्या, सारकी लुपोवन धांपोवन दवरल्या. कांय फावटी तुज्या आवय बापायची, शेपाय शेमायची, कांय फावटी दुसऱ्या मनशांची बी चूक आसता. आनी ताका लागून ही गाबेज तूं घेवन भोंवताय. एका दिसाक एका वस्तुरीन एका चेडवाक प्रेयर आनी कावन्सिलिंगाक म्हूण हाडलें. आनी चेडूं कशेंच घरान रावना, कशेंच घरान रावना. आनी घरान रावलें जाल्यार ते कोणा लागीं उलयना, कोणा लागीं उलयना. फादर एकटी तूं हे चेडवाक लागून हांव पिशी जावन मरतलीं फादर. म्हजी प्रेशर डायबिटीज चडटा देंवता चडटा देंवता. आनी हेजी चिंतून चिंतून म्हजें जायना. आनी ही चेडूं कोणाचेरच पात येना, कोणाकूच पात येना. ते मामी डॅडी भावाक भयणीक कोणाक पात येना. आनी ते एकटेच रावंक सोदताय. कित्याक चेडूं एकटेच रावंक सोदताय? ताची जायते मागणें केल्या उपरांत कळ्ळें हे चेडवाक ताचेच फामिलीच्या कजनांनी हे चेडवाचो दुरुपेग केलो. हे चेडूं ल्हान आसतना हे चेडवाचो कुडीचे वाटेन ते चेडवाक मोलेस्ट केलें. आनी हे गायांनी हे चेडूं वाडलें, हे गायांनी चेडूं वाडलें. बट आयज कोणाक पात येना. हे गाय ताचे भुरगेपणा आयले गाय ओदीक आनी ओदीक आनी दूर वाडत आसात. आनी गाय ताचे इतले वाडटात ताचे लंग सोसूंक जायना. ताका लागून हे चेडूं ड्रग्स घेता. हे चेडूं घरान बरेंच पिवोन येता. हे चेडूं आयज जॉनी जाल्यार फाल्यां टॉमी आनी कोण कोणाचे बरोबर भोंवता. कित्याक हे ताचे ल्हानपणार पडलोले गाय ते वाडत आसात. बाबणू कितें तर आमकां लागलें
एक धाकटी समज एक आमी पडली कितें कोत्ता आमी पडल्या रगत आयलें कितें कोत्तलीं वा बरें जालें रगत आयलें तांबडें तांबडें आनी इल्लें गेल्यार बरें म्हणटलीं कितें कोत्तलीं कांय कोच्चें ना ओकोल लायतलीं आनी येदो व्हडलो जावपाक आं कोणें सांगलें हें ओकोत लाय आनी गाय मातशें आनी व्हडलो जातलो लायतलीं ना ओकोत लायतलीं हो घाय जालो तो कितें जावपाक पेकपाक आनी तुवें वोकोत लायलें ना गाय कितें जातलो वाडटलो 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 आनी डायबिटीज आसल्यार केन्ना पेकपाक ना लास्टा पांय कातूचो पडटलो लास्टा गँग्रीन्सान मरो शकतलो बाबा न्हू हे दिसता ते गाय आमी रोखडेच वोकोत लायता तांकां वय ना लायता आमच्या आत्म्याक आमच्या मनांत आमच्या काळजाक अशेंच गाय पडटात तांकां कित्याक वोकोत लायना आमी तांकां कित्याक वोकोत लायना ते गरजेचें न्हय गरजेचें न्हय हे गाय पेकता तांची मांव लेगून पेकता पूण हे भितरले गाय पेकोना ते गाय जेजूशी दवरूंक देव आयज आमकां उलो करता हालेलुया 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 भान भयणो जायते पावटी हांव सांगता काजार जातल्यांक लग्न जावप एक देवाचें आपोवणें लग्न जावप एक देवाचें आपोवणें देखून मागणें कर देवा कोण चेडो तो देवा कोण चेडूं तें मागणें कर आनी बरो बागेवन घरा घडून हाड बी अ हॅप्पी कपल गो हॅप्पी जा बायल खुशाल जा आमी दोगांय गो बायलां हॅप्पी खुशाल सगळें बरें चलता म्हूण न्ही घरांत सगळें बटन मारले KFC आनी हें आनी पिझ्झा ऑर्डर येता म्हूण न्हय डिफिकल्टी आहात तुमकां खुशाल जायात आमी दोग जाणां एकठांय जियेतात देखून आनी घो आनी बायल एकठांय तर खुशाल जियेतात न्हू तांची भुरगीं बी एक खुशालकायेन वाडटात भुरगीं जल्मान येतलीं वाव कमॉन केन्ना आवय बापाय सुटचे नात आवय बापायची खुशालकाय हे खुशालकायेन भुरगीं वयर सोदतात कांय भुरग्यांक जल्मांतान आवय बापायन घाय घातलेले आसात आवय बापायन घाय घातलेले आसात आनी एकटो भुरग्याची अशी खबर सांगतात हो भुरगो 6 वर्सांचो भुरगो तो जाला तेन्ना 2 वर्सांचो आसतना तेणें बापायक पयल्लो 6 वर्सांचो भुरगो म्हणटा नाव आय वॉन्ट टू किल माय फादर म्हजे बापायक हांव जितोच मारतलो म्हूण सुरी घेवन भोंवूंक लागलो 6 वर्सांचो भुरगो कितें घेवन भोंवता एक्चुअली ह्या भुरग्यांक कितें घेवन भोंवपाक जाय आसलें कितें घेवन भोंवपाक जाय आसलें आं हेड घेवन भोंवूंक जाय आसलो कोण मोटर घेवन भोंवूंक जाय आसलें कोण बॉल घेवन भोंवूंक जाय आसलो कोण बलून घेवन खेळूंक जाय आसलें वय ना पूण कितें घेवन खेळटा सुरी आनी म्हणटा आय वॉन्ट टू किल माय फादर म्हाका म्हज्या बापाय जिवेशी मारूंक जाय पूण बापूय थिंगा आहले मारता आहलो बडे 6 वर्सांचो भुरगो कोणें सांगलें ताका बापाय जिवेशी मारूंक जाय म्हूण मायन सांगलें थोडी म्हणटली आं तेजी मामी खोटी आसतली कोणाची रागारू कोणाची रागारू घोवाची रागार तेका लागून मामी सांगलें डॅडी सुरी घे आनी कितें कर मार अशी घोडी थोडी चिंतली तशें कांय ना कित्याक हो भुरगो बापायची विशी मारूंक सोदता कित्याक वो बापूय घरकांनी बोगोर बोगोर सांगतालो ताका आबट कर हे भुरग्याक कितें कर एबॉर्शन कर मार ताका जिवेशी मार ताका एबॉर्ट कर 2 दिसाक हो गोरकार स्वता येतालो बायलेक भुरग्याक कितें कर जिवेशी मार आनी भुरगें भितर बापूय कितें उलयता
मामी कितें उलयता ते भितर आयकता, भितर भुरगे आयकता, पूण भुरग्या कडेन जाप दिवंक जायना, भुरग्याक जाप रिएक्शन जायना. आनी अशें भुरगें वाडटा तशीं ना म्हाका मारूंक सोदतालोय चल तुका मारता, असल्या भावनांनी भुरगीं वाडटात आनी तीं भुरगीं लोफरपणान पावतात. त्या भुरग्यांची व्हडली कांय गुन्यांव ना, कांय पावटी आवय बापायची गुन्यांव आसा. जायते फावटी आमच्या जिवितान आमी कश्टवता बिकॉज आमच्या आवय बापायक लागून, आवय बापायक लागून. म्हणून कांय फावटी भुरगीं खुशाल जाता. हांव नको जाय जाण सांगतात फादर आयज न्हू म्हजें कुसप्यान आसलें न्हू भुरग्यांक म्हजें खुशाल जालें. आनी तुका कशें कळ्ळें गो? ना फादर तें भोंवता तशें न्हू म्हाका कळ्ळें. फादर आयज म्हजें बेबी न्हू ओगे आसलें अशें. बेबी हूंय आहा कुसव्यान आहा. म्हणून पवित्र पुस्तकूय बी खबर सांगता, पवित्र पुस्तकूय बी खबर सांगता. लूक चॅप्टर 1 वर्स 41. लुकासाचें वर्तमान पयलो आबेसूर वळी 40:1. लूक चॅप्टर 1 वर्स 41. कितें घडलें? आंकवार मारिया आज बडव्यान आंकवार मारीक सांगलें तूं देवाच्या पुताची कोण जावचें आसा. त्या आंकवार मारी खातीर एक पाट देवाक आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया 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 हालेलुया. तिणें देवाचें उतर आयकून मानून घेतलें. ही आसा सर्वीस फ्रेज जाकरून. तुका जाय जाल्यार तुजी खुशी जावं म्हजी सवय. आनी मागीर एक खबर मेळ्ळी तूं देवाच्या पुताची आवय जावची आसा. आनी दुसरी आनी खबर तिका मेळ्ळी. कसली खबर ती? पवित्र आत्म्याचे गुरू दुसरो मिस्टर संतोशाचो. तूं जाणा तूंच न्हय तुजी मावशी भयण एलिझाबेथ जाणटे पिरायेर पावल्या. तिगे भुरगीं ना म्हूण सगळीं तिका कितें कितें म्हणटात. पूण तीय बी आवयपणाच्या बेसार आहा. तुमी जाणा जेजू आनी जुआं बातिस्त हे दोगांय कजन जाणा तूं? पळय हे दोगांय कजन. कोण वर्सांनी चड व्हडलो कोण? जुआं बातिस्त वो जेजू. जुआं बातिस्त कितल्या वर्सांनी व्हडलो? 6 वर्सांनी न्हू 6 म्हयन्यांनी. आज बुडो तिका सांगता तुजी मावशी भयण एलिझाबेथ आवयपणाचे बेसार आसा. आनी आवयपणाचे बेसार आसल्यार कितले म्हयने जाले? 6 म्हयने जाले. आनी फकत 3 म्हयने उरल्यात. आनी अशें आसतना आंकवार मरे धांवता कोणा मेळूंक? आपले मावशे भयणीक. जुदान दोंगर अशें ते आदले. आतां रोड आहा तशें नासले. आनी कितले दीस लागले, कितले राती लागले त्यो. पूण मारयाक गेली आनी तिची सेवा करूंक रावली. जेन्ना मारयेची नदर हे आंकवार मारयेचेर पडली आनी ती म्हणटा कितली म्हण हांव सुभागी. आनी तेन्ना तिच्या कुसव्यान आसल्या बाळकान कितें केली? कुशालकायेन उडी मारली. सो हॅप्पी. जुआं बातिस्त कुसव्यान आसलो. आंकवार मारये थिंग पळयनाका तेंची एकामेकाची नदर एक जायनाका. कुसव्यान आसल्या भुरग्यान कितें केली? कुशालकायेन खुशाल जालो. देवाच्या पुताची आवय म्हज्या आवयक मेळूंक आयल्या. म्हज्या आवयची सेवा करूंक आयल्या. देवाच्या पुताची आवय खुशाल जालो. म्हणून भुरगीं कुसव्यान रडटातूय बी आनीक खुशाल जातात. खुशाल जातात. आनी आमी इल्ले कोप मारून जुआं बातिस्तान उडी मारली. खुशालकायेन पवित्र आत्म्यान बरोबर उडी मारली. आमी कोप मारता आनी बांय उडक्यो मारता. आनी बांय उडके मारले मागीर वयर सरना थोडे. हें खोटेपण भितर सरलें. हे खोटेपणांतली क्रिस्ती परजेक हे सऱ्याची बेबदिकाय करतल्या जुआं बातिस्ताच्या नांवान केन्ना करता ती खोटेपण? संजा 24 तारखेक कसली? जुनाची. आनी तेच मागीर थोडे खोटेपण करून
तेवढे पवित्र आत्म्यान भरून खुशाल जावंक जाय. ह्या सोऱ्याच्या आत्म्यान न्हय, हे अनेक दुयेंस. असले दुयेंसाक सापडल्या खातीर देवाक आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया, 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 हालेलुया. भावनो भयणो, भुरगीं कुसव्यान खुशाल जातात आनी भुरगीं कुसव्यान दुखी बी जातात. आवय तर भियेली सारकी, भियेता आवय सासूमाय सोदयता, कोण हो सोदयता, कोण तो सोदयता, आवय कितें जायत. भुरगीं बाबडे भितर भियेता, इतलें भियेता आनी तें भुरगें जल्मान आयिल्लें भुरगें हें भिकुरें भुरगें जाता. म्हण बाबा आनी म्हजे भयणी, तुज्या जिवितान घडये असलें कितें तरी आसा जाल्यार, तुज्या आवय बापाय कडल्यान ही गाबेज तुजे सगळें आसा जाल्यार, कोणाक उलो मार, कोणाक उलो मार. आवय बापूय मोन गेलें आसता बाबडे, बोगूस तांकां. आनी जेजूक उलो मार. हालेलुया, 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 हालेलुया. थोडो वेळ बोस, केन्ना जेजू बोलीन बोस. दिसाक न्हू न्हिदोवचे पयलें एक 5 मिनटां ओगे बोस. ओन्ली 5 minutes. आयज कितें घडलें म्हज्या जिवितान. ओके, ताणें अशें म्हणलें, ताणें तशें म्हणलें, बोगसणे दी. आनीक समज बरें घडलें, देवा आर्गां दी. जायते बऱ्यो वस्तू म्हज्या जिवितान घडल्यो, देवा तुका आर्गां दिता हांव. जायते जाणांक हे आमी करिना. ती गाबेजीस जाय आमकां. थोडी आनी न्हू असलीं मनशां मेळटात, फादर बोक्षी म्हूण सांगनाका हांव. म्हजी सा भिरांत दिसता थोड्यांक पळयता आसतना. म्हाका सांगनाका बोक्षी म्हूण, मेळ्ळें बोक्षूंक ना. खंयच्या देंवसाचें दूत हें कोणालें येयलें न्हू कोण जाणा म्हणटा मागीर. अशीं मनशां आसात. दिसा रोगोतसां शिजता. हेजी अर्थ तीं जियेनात आनी ती कोणाक जेवपा दिवपाना. म्हणटकूच तुज्या जिवितान कसलीं तरी जायतीं मुळां पाळां आसतात. ही मुळां पाळां पळय आसात ते आमकां जेवपाक दिना. देखून देव कितें करता, ही पाळां मुळां सोद कितें करता, उमटून काडटा. फक्त देवाच्यानूच हे तुजें आख्खें जिवीत फ्रॉम टायम ऑफ कन्सेप्शन टील नाव ओनली गॉड कॅन चेंज अँड मेक यू अ न्यू क्रिएशन. देवाच्यानूच तुजें टायम ऑफ कन्सेप्शन तो आयज पर्यंत देवाच्यानूच जिवीत बदलूं येता आनी तो देव तुका नवें जिवीत दिवंक शकता. अशें भाग्यून पावलो रोमकारान बरयल्ली चीड 6 वडीन सांगता. देव आमकां नवें जिवीत दिता आनी तातूंत आमकां पेकोवणी मेळटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. जायत्या मनशांचो हांव उडगास करता असले वेळार. सांगूंक की बाबा न्हू, म्हाकाय बी जायत्या मनशांनी जायतें शिकयलो. हॅलो लॉर्ड, जायत्या मनशांचें आयकता हांव. जायते थोडे बरे, थोडे तितले बरे न्हू. आनी एक साक असोच हांव म्हजी सदांचे भाशेन विजिटाक गेल्लो. विजिटाक गेल्लो कडेन म्हाका एक बायल मेळ्ळी. आनी थोडे पाटी न्हू हांव नोको, थोडे मनशां पयलो उपरांत आवयस ही ती बायल. मिसाक बी पळयता हांव जायत जाणांक. मिसाक पळयता, एडिटराक पळयता, हो तो दादलो, ही ती बायल, वोद मेली, वोद मरपाची उरल्या. थोडी अशी दिसता म्हाका सगळीं सारकींच मेल्यात. दे आर टोटली डेड. पूण होगत कितें करपाचें उरल्यात? मेलो उपरांत कितें करपाचें उरल्यात? कितें करतात? फोंड्या घालपाचें उरल्यात, फकत पुरोवपाचीं उरल्यात. तेंचे घरान भितर सरल्या उपरांत म्हाका दिसलें ही बायल सारकी मेल्या बाबडी, सारकी मेल्या. आनी तिचे लागीं उलयता आसतना म्हाका दिसलें आवयस भोंगोय बायलेचें. हांवें तेगे चाललें, बेश्टेन चाललें. आगो बाय, कितलीं तुजीं वर्सां? आनी तिची वर्सां सांगलें तेन्ना म्हाका शॉक जालें. म्हाका एक हें शॉक असो येलें. म्हणल्यार कितें, तिची वर्सां म्हाका दिसता ती 80-90 वर्सांची म्हूण.
हय उलोवंक जायना सारकें आनी रोखडेंच हांवें तेका विचारलें तूं दिसाक कितल्यो टॅबलेटी घेता आनी तेणें सांगलें फादर दिसाक थोड्यो म्हणल्यार म्हाका 20 तरी टॅबलेटी घेवंक जाय कितल्यो आख्खे दिसभर फकत न्हिदूंच पयलीं निमणें आहा आनी मागीर उठोल उपरांत इतलीं वरां म्हाका दिसाक कितल्यो टॅबलेटी घेता हांव 20 टॅबलेटी घेता आनी आगो बाय हे 20 टॅबलेटी घेवन कितें कोत्ता तूं आनी कितें करूं फादर मोत्तोलें हांव आनी हांव म्हज्या मना म्हणटा वोद सगळीं मेलो कडेन हाय आनी उलयता उलयता हांवें हे वस्तुरीक सांगलें आगो म्हळें बाय इगोर्जीन रेतीर जाता वोर जाता तूं कित्याक येना फादर आनी आनी म्हजे लागीं येवपाक जावचें ना आतां वता जाल्यार न्हू निमणें मागीर व्हरपाचें कितें कितें व्हरपाचें मोडें व्हरपाचें फादर आनी कांय ना मुको येवपा जायना आनी हांव नोको इगोर्जीन पोत्तून पावतलें म्हूण हांव आनी जे इगोर्जीन पोत्तून पावतलें मुगोडे म्हजें मोडें गोडे पावत आगो बाय हांव तें नोको हांव देव न्हू मोडें पावतलें कितें पावतलें म्हणे तूं एक सा कित्याक येना दोन शुक्रार जाता एकूच शुक्राराक यो गेल्ले पावटी सांगता पळय हांव येता ते शुक्राराक येता ते म्हयन्याक कुमण्याक हाडपाक ना गेल्ले पावटी सांगता आज कुमण्याक घेवन येयला तो निमणे पावटी येता ती पावटी तूं कितें कर इगोर्जीन यो अरे फादर सांगलें हांवें म्हजें मोडें हाडल्यार आनी मुको आनी खंय जाता पूण गेल्ले पावटी येवपाना म्हणटा म्हूण पोतू वयता आज निमणें येयला येता ते म्हयन्याक येवपाना करून करून लास्टाक एक दिसा असो देवाचें उतर पोरूड उत्तालो एक बायलेक हांवें पयली बायलेक पळयनाका ही तीच गाय ती मेल्ली वोद मेल्ली बायल जीव जावन आयज लोकां मदें बसल्या अशें टॉक दिता आसतना ती बायलेक हांवें पयली आनी पोत्तून पयली तीच गाय म्हण ती जी आपूण मेल्या उपरांत आपण पावतली म्हण ती बाबू न्हू ही बायल आयज लेकूनची येता दिसाक एकूय टॅबलेट घेनासतना ही बायल आयज लेकून कुशाल जियेता कित्याक देवाची काकूट आनी देवाची मोग पिकोवणी तिणें अनुभवली हेका ती देवाक आर्गां दिवया हालेलुया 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 भावन भयणो जायते फावटी आमचें अशें घडटा आमी जायते वखदां कोत्ता हांव वखदां करिनाका म्हणना दोतोरागेर वचनाका म्हणना हांव पूण देर इज ऑलवेज रूट एंड फ्रूट कितें आसता मूळ आसता आनी त्या मुळाचेर झाडां जातात आनी ताका मागीर फळां जातात म्हणटरी खंयच्या दुयेंसाक कांय पावटी फिजिकल कुडीचे वाटेन कितें तुजें सगळें उणें आसता आनी तें उणें आसलें तें भरल्या उपरांत तें दुयेंस कितें जाता काबार जाता दुयेंस बरें जाता पूण थोडी पावटी तें कुडीचे वाटेन दोतोर सांगता सगळें बरें आहा गो म्हणटा पूण थोडे दोतोर मागीर तरी आसतना सगळें बरें आहा म्हणटा आनी कितें येता मागीर कितें येतात टॅबलेटी वखद दिताच तुवें कांयच वायट ना म्हणटात पूण कितें तरी तें फिजिकली कितें तरी उणें ना जाल्यार स्पिरिच्युअली इमोशनली सायकोलॉजिकली आमकां हें वखद घेवचें पडटा भाव आनी भयणी जेन्ना जिवितांत तूं कुश्टवताय ताका कारण आसा पयलीं तें कारण सोदून काड आनी मागीर ताका इलाज कर हालेलुया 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 हालेलुया
सायबा, तुवें म्हजे घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलोय आनी म्हजो चाकूर बरो जातलो. सायबा, तुवें म्हजे घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलोय आनी म्हजो चाकूर बरो जातलो. दुनिया हे वेळार घडी तरेकवार पिढीन आमी सांपडलेलीं आसा. हे वेळार ही आमची पिढा दुनियाक समर्पण करुया. फुडें आमची भाव आनी भयण मरून गेली. आमचे भाव आनी भयणी मरून गेली, पूण ताणें आमकां घाल्लेले घाय अजून आमी घेवन आसा. हे घाय फक्त देवूच पिकोवंक शकता. हे आत्म्याक पडलेले घाय, मनान पडलेले घाय मनीस विकूंक शकना. देखून ताची जिवे उदक ताच्या ओड्यांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक मनशाक नितळ करता. तुका तर काळजाचें ऑपरेशन करूंक जाय जाल्यार दोतोर चिंतता, उक्तें करता आनी मागीर तातूंत नाका तें काडटा. हे वेळार तुझे घाय उक्ते कर. तुज्या मनान पडलेले घाय उक्ते करून जेजूक सांग, जेजू, हे म्हजे घाय तुझ्या रक्तान आनी तुझ्या कोणवणांतल्यान व्हांवले ते पवित्र उदकान म्हाका नितळ कर, म्हाका नितळ कर. जिव्या उदकाये बावो कुस्कुर मोशिदू पेकोणी आडिया काळसा मोगाळ कोर गुर बावू तू. जिव्या उदकाये बावो, जिव्या उदकाये बावो कुस्कुर मोशिदू, कुस्कुर मोशिदू पेकोणी आडिया काळसा, पेकोणी आडिया काळसा
मोगाळ कोर कृपा वतून मोगाळ कोर कृपा वतून जिव्या उदकाये भावून जिव्या उदकाये भावून पयस कोर म्हजें दूख पयस कोर म्हजें दूख पेकोणी आडया काळसा पेकोणी आडया काळसा मोगाळ कोर कृपा वतून मोगाळ कोर कृपा वतून निर्मल काळीज मन मोशी निर्मल काळीज मन मोशी मोगाक आशेले मोगाक आशेले मोगा विणे पिसुळ्ळा मोगा विणे पिसुळ्ळा जेजू तुवें तें गोडचे जेजू तुवें तें गोडचे निर्मल काळीज मन मोशी निर्मल काळीज मन मोशी मोगाक आशेले मोगाक आशेले मोगा विणे पिसुळ्ळा मोगा विणे पिसुळ्ळा जेजू तुवें तें गोडचे जेजू तुवें तें गोडचे हरे श्री ला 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 हरे हरे ला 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 श्री रे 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 हालेलुया देवांचे देवा दुनियाच्या दुनिया राजा सगळी पदवी आणि महिमा हार गाणे वंदन वाकणे दुखाल श्री ला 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 हाले ला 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 श्री ला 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 हाले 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 लुया हाले श्री ला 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 हाले श्री ला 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 हालेलुया येशुआ येशुआ जेजू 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 काकूत कोर जेजू तुझी काकूत दया या संसाराची जी काकूत दया आखे पवित्र सभेची पाद्रीची माद्रीची आखे पवित्र सभेची दोरेका कुटुंबाची काकूत कोर दोन्या दोरेका घाय पडलेले असतात मनाचे कुडीचे आत्म्याचे वेळा सगळे दोतोरांक नर्सिंग सगळ्या भाव भयणांक पुलिसांक आदवोगादांक कोणी वेळाची शक्ती आणि बळ दाखोवची कला खला खला शरा खला खला शरा हाला हाला कला शरला कला हाला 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 शरला कबूक कशीला कमे पला कशीला लाइदो हाले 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 हालेलुया निर्मल काळीज मन मोची मोगाक आशेरे मोगा विणे पिसुळ्ळा जेजू तुवें सिंगुडचे निर्मल काळीज मन मोशे निर्मल काळीज मन मोशे मोगाक आशेले मोगाक आशेले मोगा विणे पिसुळ्ळा मोगा विणे पिसुळ्ळा जेजू तुवें तें गोडचे जेजू तुवें तें गोडचे तू स्वर्ग आनी संसार दोनी जेजू म्हणल्यार सुरवंडार सोर मनशाची सोडवण कर सोर मनशाचे घाय तुझ्या घायने पिकोय दुनिया जेजू जेजू बावातान विश्वासान जेजू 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 तू माझा वयसान दोतोर जेजू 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 तू शांती आणि समाधान जेजू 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 विश्वासान तुझे बाबा दोता जेजू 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 तुटलोले फुटलोले जीवित म्हजे तुका समर्पित हांव जेजू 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 तू जीव देव जेजू
जेजू जेजू जेजू तुझेर हांव विश्वास दवरता जेजू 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 शांति समाधान जेजू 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 काळोखान उजवाडूं जेजू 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 कोणाशी म्हूण आमी वेतले हांव जेजू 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 दुखां पुसपी पातक्यांक विंगुपी गाय पडलेल्यांचे आपल्या गायांनी रोगतान पिकवणी हाडपी हो तो देव हे वेळार आपलो आशिर्वाद आमकां दिता.